मातसो असं येता भाऊ उठवान येता तू आता काय झालं गुड बॉय मॅडम मासे आमच्या साईड मॅडम मासे अशी पोया मॅडम या साईडीक पोया नवीन तुम्हा फाटी आहे आता सॉरी सर जाय ते कळाचे ए वळलो होता त्याच्या पडलेल्या मासे वाटल्याने मासे वाटल्याने फुल ग्रुप येऊ जरा मासे वाटल्याने मरे ए या मरे फाटल्यान ग्रुप फुल ग्रुप नाही ना मरे किती पाहिजे फोटो घेऊ भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम बोलो बोलो भारत माता की जय या मतदारसंघात प्रत्येक वाड्यावाड्याने पोहोचतात आणि आपले कार्यकर्ते जमयतात कार्यकर्ता मेळटात आणि याची खरेच तोखणाय करपाची हांव ह्या वेळाचेर मागता भाजप वेळी मंडळाचे अध्यक्ष सगळ्यांनी जाग्यार बसचे भारत माता की जय भारत माता
भावनीक क्षण आशिल्लो तिच्या चुकीची आमी जेन्ना बेताळार तिच्या देवाक पांयां पडले तेणी म्हाका म्हणजे दोतोर आमच्या जुन्या घरांत अशें उठून येवया काय म्हणून हांवें म्हणलें ऑफकोर्स उठून येवया आपूण खूब वर्सांनी घरांत पावतली घरांत भले कोणी रावना पण आपले मूळ घर हे मनीस तेन्ना विसरना म्हणून तुमची आमी तेंच्या घरांत गेले त्यांच्या घरात आज शिमग्याच्या निमित्तान तांचे दायजी पयलीं येयल्ले आसले थंयसर तांच्यांनी घरात दिवो पेटोवन देवाची पुजा करून थंयसर स्वीट हाडून दवरली आसली बाय पल्लवी थंयसर गेली देवाक पांयां पडली थंयसरले स्वीट्स हाडून आमकां सगळ्यांक वाटले हो खरोखरूच आमकां भावनीक क्षण आशिल्लो म्हणून त्या पेडणेकारांची खात्री आसा तेन्ना ती तुमच्या वेळी गांवांतली आसा तुमकां बेळी गांवांतली आसल्या कारणान असोळ्या गांवांतली आसल्या कारणान बेळी मतदारसंघातली आसल्या कारणान तुमकां सांगता आसतना सांगपाक जाय हय आमची भयण आसा आमच्या गांवांतली धूव आसा आमकां मत दिवपाक जाय आनी हें काम म्हाका दिसता आनी सातत्यान आमी पळयला की जेन्ना जेन्ना म्हणजे गोंय पुर्तुगीजांतली लढाई जी आसली राम मनोहर लोहिया आज टी.व्ही. कुन्नांची जयंती आसा टी.व्ही. कुन्नांची आज जयंती आसा राम मनोहर लोहिया हे हांगासरूच दोतोर मिनीदीस हांच्याच घरात असोळ्याच गांवांत रावपाक आयले म्हणून हांव सांगता आयज ती लढाई जी आसा ही परत एकदा विकसीत भारताची लढाई आसा तेन्नाची लढाई जी आसली गोंय मुक्तीची लढाई आसली आनी ती असोळ्या गांवांतल्यान सुरवात जाल्ली आनी परत एकदा आज विकसीत भारताची लढाई आनी आज पल्लवी नेटवर्क निवडून हाडपाची जबाबदारी ही असोळ्या निश्चितच म्हाका खात्री आसा ह्या पद्दतीन आमी आज बेताळाक पांय पडले सुसाक पांय पडले आनी राम मनोहर लोहिया त्या स्मारकाचेर आज तांकांय श्रद्धांजली दिवंक आयले तुमच्या कडल्यान खूब व्हडली अपेक्षा आसा आनी खरी सुरवात ही तुमच्या मतदारसंघांतल्यान लेडीज जावपाक जाय त्या खातीर कोण जे म्हणटा की आमकां इतकी मतां तितकी मतां हे फावटी रेकॉर्ड मतां म्हणजे केन्नाच भारतीय जनता पार्टी रेकॉर्ड मतां जी आसा सगळ्यांचा पाठिंबा आसलो म्हणून आनी तुमच्या आशिर्वादान आनी समर्थनान सगळ्या गोंयभर बीजेपीच आसल्या म्हणून आनी मोदीजींचो सपन सबका विकास सबका विश्वास हे सपन ताचें साकार जातलें म्हणून युवा शक्ती नारी शक्ती किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण तुमी पळयला हे चाकाचेर गोंयचे आनी भारताची उदरगत जाता ती तुमी पळयल्या आनी मोदीजी बाळांच्या सशक्तीकरणाक लागून खूब काम केल्लें आसा लोकसभेत आनी विधानसभेत 33% आरक्षण तांणी जाहीर केल्लें आसा ते तुमी पळयला हांगा खूब बाळांक दिसता इतले बरें दिसता सगळे बाळांक पळोवन आमचे बरोबर हांगा आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत दिगंबर बाब विनय तेंडुलकर बाबू कवेकर सावीर बावली संत बावकर सगळे पाचवेले मानेस पत्रकार भाव भयण सगळे बीजेपीचे कार्यकर्ते म्हाका खरें बरें दिसता सगळ्यांक पळोवन आमी सदांच म्हणटात की बायलां जेन्ना कसलें काम घेतात तेन्ना ते पूर्ण तरेन ती काम करून दाखयतात आनी खंयच्याय क्षेत्रांत खंयचेय क्षेत्र आसूं तें शिक्षण क्षेत्र आसूं दोतोरकी आसूं पायलट आसूं कसलेंय क्षेत्र आसूं ती सदांच मुखार आसतात आनी बीजेपी सरकारान सदांच बायलांक सदांच मान दिला म्हाका 26 वर्सां जालीं हांव सोशल वर्क करता हांव एड्युकेशन फिल्डार आसा आनी म्हाका सामाजीक कार्य करपाक खरेंच आवडटा मनापासून खरेंच आवडटा 7 मे मतदान दीस आनी म्हाका खबर आसा तुमी सगळीं जाणां बीजेपीक मत दितली म्हणून आनी बरे संख्येन मत दितली म्हणून म्हाका हांव निवडून येतकीर हांव तुमकां आश्वासन दिवपाक सोदतां की दक्षिण गोंयांत हांव एक कार्यालय उगडपाची म्हजी इच्छा आसा आनी
गोंया खातीर खंयचेय प्रकल्प कितें इम्पॉर्टंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट आमी MPLAD स्किमांतल्यान करपाची आपूण तरेन प्रयत्न करतले ती हांव तुमकां आश्वासन दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव देवाळांनी मागता की तुमकां सगळ्यांक वायट शेडो दिवं म्हणून आनी सदांच तुमची भरभराट जावं म्हणून. जय गोंय, जय भारत. आज भारतीय जनता पार्टीचे काम या मतदारसंघात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी परत तिसरे खेपे प्रधानमंत्री पदाच्या सिंहासनाचेर प्रस्थापित महाभारतात द्रोणाचार्य जेन्ना सगळ्या राजपुतांनी विषय येता आनी तो तुमकां विचारता तुमकां एक पक्षाचे दोळ कशी दोळ पडटा घराचेर ताजो दोळो पडपाक जाय. तो एक एकल्याक आपल्याक कितें विचारता तुका कितें दिसता बाण मारता सगळे राजकुमार कितें नाल्यार कितें सांगता. कोणाक झाड सांगता, कोण पक्षी म्हणटा, कोण पक्षाची शिंपी म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा. एकलोच राजकुमार सांगता की आपल्या पक्षाचो दोळो दिसता. तो कोण? अर्जुन. अर्जुन एकलोच सांगता की आपल्याक दिसता पक्षाचो दोळो द्रोणाचार्य म्हणटा बाण सोड आनी ताचो दोळो फोड. आतां हें लक्ष तुमी सगळ्यांनी दवरपाक जाय. 7 तारखेक बटन दामपाचो कपडाचो आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तिसरे खेपे प्रधानमंत्री हे करपाचें काम तुमच्या हातांत. आता काँग्रेसी परिस्थिती कितें आहा? काँग्रेसच्या आतां आपण अशें विचारता तुका काँग्रेसचें लक्ष कितें दिसता? तांकां झाडी दिसता. झाड ना, पक्षी ना, बरो खंयचो कांयच ना. कारण अजून कोण कॅन्डिडेट म्हणटा खबर ना. ही आज काँग्रेसची दहशत आसा हे लक्षात दवरा. कोणें सांगपाक जाय तुमच्या भेटान सांगपाक जाय तांकां वोट मार तुमचो